कशा जाल्ली आसा झाडां उगयली. हे छोटूशे तेरे म्हटल्यार आळू. आता सगळ्यो बियो पडलेल्यो सगळ्यो उगयतल्यो. कसले कसले कशें ओले ओले वातावरण जाल्लें आसा पळया. झाडां शिंपपाची गरज ना. कितें जालें माडाचें कितें जालें नाल्ल पडून पडून काल नासलेले कितले नाल्ल पडले कोण जाणा. वादळ वारे बी सुटलेले आमच्या हांगा. म्हणून ही सगळी वयर कशी पडली काय म्हणटा. डबो कसो पडलो. सगळी वावली ऑयल हेची. डबो हाडून दवरलेलो तो हेचो ऑयलीचो गाडयेन घालता ती सगळी वावली. आता हांव कामाक बी गेले जाल्यार कितें करपाचें. आता ही साफ करूंक नाका. कशें साफ करपाची सगळ्याक जातली. कपडो घेवन पुसूंक जाय. कपडो हाडून लीप पुसूंक जाय. सगळे डब्यांतली ऑयल पडली तेची चेड्याची गाडयेन घालता ती. कसलो तरी डब्याचें नांव आसा तें. सगळी म्हारग पडला तेका. आतां तो कुत्रो एकटो येवन बसता न्ही तेका फाटल्यान कितें झाल्लें हें पळय आजुनूय व्हांवता. बुड्डी बरी लायली ना दिसता. आतां पुसून काडूंक जाय. झाडूंक जायना सान्नीन. कितें शाणू कितें